Like, subscribe, and get notified. वचपा खातीर आमच्या सांखळी आनी ह्या परिसरांतले सगळे लोक आमचे क्रिस्तांव भाव हांगा वचपा खातीर एक वेवस्था उपलब्ध करून दिवची जे एक्सपोजिशन दर 10 वर्सांनी जाता 5 जानेवारी पर्यंत आसा. पुराय ह्या परिसरांतल्या लोकांक डेली तांकां वचपाक जाय आनी येवपाक जाय ताज्या खातीर ही बस वेवस्था हांव आमचो सोशल वर्कर बाब नील आनी सांखळेंतलो आमचो फादर खास करून ह्या प्रोग्रामाक आमचो फादर पट्रिशिया ओल्ड गोवाच्यान हांगासर आयलो. आमचे क्रिस्तांव भाव भयणी सगळीं जाणां मुद्दामून हांगासर आयली. सदुतीत आमी म्हणटा की सगळ्या बऱ्या कामाक ते आमच्या बरोबर आसता. खातीर तेंच्याय बी एक्सपोजिशनाक वचपाची वेवस्था करपाच्या हातूंतल्यान आयच्यात आमी ह्यो बसी सुरवात करता. हांव आमच्या सगळ्या भाव भयणी कडेन मागता की तेंच्यांनी सेंट फ्रांसीस झेवियर हाचें दर्शन घेवपा खातीर सांखळेंतल्यान येवपा वचपाची जी वेवस्था आसा तांच्यांनी आमचे जे कोऑर्डिनेटर्स आसात तांकां तेंच्यांनी कॉन्टेक्ट करचें. जे डेली हांगासल्यान व्हरप आनी परत हाडून पावप ही वेवस्था जी आहा ती 5 तारखे पर्यंत आसतली. तांच्यान सगळ्यांनी ताजो लाभ घेवचो. तुगेलें तर सांग सगळें. आयज हांगासर आमी एकठांय जाल्या. आयज ह्या इनिशिएटिव्हाक लागून आमचे सांखळेसान 2 बसी वयतल्यो सदांच ओल्ड गोवा जांकां वचून आमच्या सान फ्रांसिसाची रेलिकेची जी भोजणकोची आसा उमाम घेवचो आसा तांकां वचून बरी स्वागत जातली. सगळ्यांच्या नांवान सीएमाक ह्या इनिशिएटिव्हाक लागून हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हाचो फायदो आमचो सांखळेचो लोक काडटलो आनी बरे भाशेन आपल्या भारतांनी वाडटली म्हूण आशा बाळगिता. आमचो बाब नील सदांच लोकांची वेवस्था करीत आसा पूण आमकां सीएमान ताका बरो पाठिंबा दिल्लो आसा आनी लोकांक थंयसर येवपाक सवलत म्हणजे सोय केल्ली आसा. तर आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तेच बरोबर आमच्या नीलाक आनी आमच्या फादरींकूय कित्याक ते कशे भशेन तांचो भावार्थ खोलांचो आनी एक्सप्रेशनच्या टायमार ही संदी मेळिल्ली आसा तर ताणें ती घेतलेली आसा आनी सगळ्यांक जे बाकीच्या शहरांनी ते घडोंक ना पूण हांगसर सांखळीसून घडलेलें आसा. तर हांव तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर हांव ब्लेसांग मागता. Watch on Herald TV.